जेरमियास नवो आवेसूर, जुदाची बोश्टवलोली चाल. ओरोण्यान जोर म्हाका वाटसुऱ्यांचे बिराड मेळ्ळोलें कितलें बरें जातें. म्हजे पोरजेक सोडून तिचे थावन कोडसरून पयस पयस वेतलो आसलो. कित्याक ती सगळीं देवाक अविस्वासी घातक्याचें पेडणें तांचें. धोनिया भाशेन आपल्यो जिबो बागायतात. सोत न्हय पूण फटिंगपण देसांत राज चलयता. तांची खोटेपणां चडत वाडत वेतात, पूण म्हजी तांकां वळख ना. उलयता तो सर्वेस्पर. इश्टा इश्टिणी लागीं पुर्यान चोत्रायेन चलात. भावाक भयणीक लेगून पातयो नाकात. कित्याक भाव जावं भयण जावं भावाक वो भयणीक फटोवन तांचो फायदो काडूंक सोदतात. इश्ट जावं इश्टीण जावं इश्टा इश्टिणीचेर लोचांडां घालीत आसात. इश्टा इश्टिणीक फसोवंकूच भोंवतात. तांच्या तोंडांत सोत म्हळ्यार ना. आपल्यो जिबो तांणीन लोबाड्योच सांगूंक पाजल्यात. पातकांत रोमलोली बऱ्या मार्गार परतून येवंक तांकां खुशी नाच. खोटेपणा फाटल्यान खोटेपण, लोबाडये फाटल्यान लोबाडी म्हाका वळखून घेवंक तांकां मन ना. उलयता तो सर्वेस्पर. ह्या पासत सरसक्तीवंत सर्वेस्पर अशें सांगता. आतां हांव तांकां आकट्यांत घालून तांचो मेळ काडून दाखयतलो आनी तांकां तपासून काडटलो. म्हजे पोरजेक बूद शिंकूंक दुसरो आनीक उपाय ना. तांची जीब एक पाजलेलो बाण. तांच्या तोंडांतल्यो व्हांवतात फकत लोबाड्यो. शेजाऱ्यां लागीं उलयतना शांती घेवन येतात म्हूण दाखयतात, पूण मनांत तांकां मांडटात फास. असल्या कर्तुबांक लागून तांकां हांवें खास लावची न्हय. उलयता तो सर्वेस्पर. असले पोरजेचो हांवें सूड घेवचो न्हय. सियोनांत दूख. पर्वताचेर हांव रुदोन करतलो आनी पिरंगतलो. ओसाड पडलेल्या शेतां मोळांनी विलापाचें गीत गायतलो, कित्याक तांचो भस्म जालो. कोणूच आतां ते वाटेन वेचना. गोरवां मेंढरांचो आवाज थंय आयकूंकूच येना. मळबावेलीं सुकणीं आनी सावजां सगळीं पळून गेलीं. जेरुजाल्याचें हांव करतलो निसणटोन. थंय वस्तल्यो फकत कोल्यांच्यो धोली. जुदाची नोगरां ओसाड पडलेले गांव करतलो. थंय कोणूच आनीक रावचो ना. हें समजून घेवंक कोण तरी शाणी आसतीत. हाची समजणी दुसऱ्यांक दिवंक कोणा कडेन तरी सर्वेस्पर उलयता जायत. कित्याक म्हूण देसाचो नाश जाला. कित्याक म्हूण ओरोण्या वरी तो सगलोच उलपला आनी कोणूच ते वाटेन आनीक वचना. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हें अशें जालां कित्याक हांवें तांकां दिल्ली सुमूर्त तांणी सोडून दिली आनी म्हज्या उतराक तांणी कान दिवंक ना आनी अशें पाडूंक ना. परतेंच जाल्यार आपल्याच वाद्याची ती जाली आनी तांच्या पुर्वजांनी तांकां शिकयलां तशें ती बालांक भोजूंक लागली.
ह्या पासत सरशक्तिवंत सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता. आतां हांव हे परजेक जेवणाक दितलो कोडू भाजी आनी पियोंक विकारें उदक. तांची पुर्वजां वळखनासलेलीं आनी ती आपुणूच वळखनात त्या राष्ट्रां मदीं हांव तांकां शिंपडायतलो आनी तांचो नाश करीसर तलवार घेवन हांव तांच्या पाळांक लागतलो. सरशक्तिवंत सर्वेस्पर अशें म्हणटा, प्रेतार रोडणे करूंक बायलांक आपयात. ह्या धंद्यांत वदीक घडलेल्या रडपिणीक आपोवन धाडात. वेगीं येवन आमचे वयर विलापाचें गीत करून दी. आमच्या दोळ्यांतलीं दुखां गळून दी. आमच्या दोळ्यांच्या पाट्यांतलीं दुखां व्हांवून दी. सियोनांत विलापाचें गीत आयकूं येता. केदें म्हूण आमचें निसणटन, केदी म्हूण लॉज आमकां. कित्याक आमचो देश आमी आतां सोडचो पडलो. आमची घरां दारां मोडून उडयल्यात. आतां तुमी ओस्तऱ्यानो सर्वेस्पराच्या उतराक कान दियात. तो सांगता त्या उतरांक चितान कान दियात. तुमच्या धुवांक विलापाची गितां शिकयात. एकामेकाक हें विलापाचें गीत शिकयात. मरण आमच्या जनेलांतल्यान भितर सरलें. मरणान आमच्या राजवाड्यांनी प्रवेश केलो. रस्त्यावेल्या भुरग्यांक मारून उडयलीं. तशेंच तिट्यार भोंवतल्या तरणाट्यांक उलयता तो सर्वेस्पर. जशें उक्त्या शेतांत शेण पडून उरता, जशें लावप्या फाटल्यान कोणूच पुंजावंक ना जावन पेणयो उरतात, तशीं मनशाचीं प्रेतां पडलेलीं आसात. खरी जाणवाय. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जाणारांनी आपलेच जाणवायेक लागून बोडाय दाखोवंक न्हय. बलिश्टांनी आपल्या बोळा पासत बोडाय करूं न्हय. गिरेस्तांनी आपले गिरेस्काये विशीं बोडाय दाखोवंक न्हय. पूण बोडाय दाखोवची आसा जाल्यार ती हातून दाखोवची, म्हाका वळखूंक आनी म्हाका समजूंक. कित्याक हांव सर्वेस्पर, म्हजो मोग थीर सारकें तें आनी निती पोरमणें आसा तेंच पृथ्वीर हांव करतां. होय, हेंच म्हाका मानता, उलयता तो सर्वेस्पर. सुनोत फटकिरी खात्री. पळयात, उलयता तो सर्वेस्पर, असले दीस येतात की सुनोत केल्ल्या सगल्यांक हांव खास लावूंक येतलो. इजिप्त, जुदा, एदोम, आमोनाचे पूत, मोहा आनी मातें तासून भोंवता तो अरण्यांतलो सगळो लोक. ह्या सोमेस्तांक खास लावूंक येता. कित्याक ह्या सगळ्या राष्ट्रांनी आनी इस्रायलाच्याय आख्या घराण्यांन काळजाची सुनोत करूंक ना. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी